welcome to Herald TV News Bulletin with me, Charlene. In a highly anticipated judgment, a 5-judge bench of the Supreme Court presided over by Chief Justice of India D.Y. Chandrachud ruled against the legalization of same-sex marriage in India. Additionally, the bench delivered a 3-2 verdict against civil unions for non-heterosexual couples. The panel consisted of Justices Sanjay Kishal Kaul, Ravindra Bhatt, Hema Kohli and P.S. Nareshima. All 5 judges concurred that there is no fundamental right to marry, and in a majority verdict, the court rejected the possibility of same-sex marriage. The prevailing viewpoint is that the matter should be left to the legislature for a decision. Chief Justice Chandrachud and Justice Kaul expressed their support for introducing civil unions for non-heterosexual couples. I welcome the decision of Honorable Supreme Court in which they have not permitted the same-sex marriage. Some people try to spoil the atmosphere of Indian system, but I am happy that Supreme Court of India has accepted the version of the Government of India in which it was argued that the court has no power to give this right of same-sex marriage. It is the only right of the Indian Parliament. Today it has been accepted by Honorable Supreme Court, and we are happy that Supreme Court has held that this power can't be given to same sex for having the marriage, because India is a ancient country. Indian population is having its values in society. So by not providing this right, we hail the judgment of Supreme Court on this aspect. देखिए, उम्मीद पे तो हम लोग कायम है ना, इसलिए हम लोग कब पता नहीं कब से लड़ाई कर रहे हैं और करते रहेंगे। अडॉप्शन को भी लेके इस बार ये लोग कुछ कर सकते थे, ये भी नहीं हुआ। जो चीफ जस्टिस ने कहा वो उन्होंने बहुत अच्छे से कहा, अडॉप्शन के बारे में बहुत सोच समझ के कहा था। तो डिसअपॉइंटिंग है कि दूसरे जजेस ने एग्री नहीं किया, पर आगे चल के होगा, ये नहीं कि नहीं होगा, पर वही है कि कब होगा, और हर चीज़ में इतना टाइम लग रहा है। और अभी तक हम इस देश में डेमोक्रेसी है और हम लोग अपने ही सिटीजन्स को बेसिक राइट्स डिनाई कर रहे हैं, तो अब क्या कहें? It is with bated breath that everyone has waited for the same-sex marriage judgment, and I am so happy to see that in the judgment of the Chief Justice, the Chief Justice has in fact said the same bundle of rights which every married couple has should be available to the same-sex couples. Now this is extremely welcome. At the same time, 3 judges and Justice Bhatt gave the lead judgment, who incidentally has had one of the most brilliant and most exceptional careers as a judge, who is retiring on the 21st, has said in his lead judgment that marriage is a statutory right and therefore it cannot be given by the court under Article 32. Justice Kaul has elaborated on the formation of the committee as suggested by the respondent state and by the learned Solicitor General, and has said that it should be a committee which should have a very representative character. The major concern and the stepping stone should be that even if the right to marry has not been given, which it was not, at least the bundle of rights which have been referred to by Chief Justice Chandrachud, that is rights with regard to naming a person, right with regard to insurance, right with regard to adoption of same-sex couples, all those rights.
With a 3-month deadline for declaring the Madhe Wildlife Sanctuary as its environs as a tiger reserve fast approaching, the state government is preparing to approach the High Court to request an extension beyond the October 24th deadline. After a 3-month period of inactivity, Advocate General Devidas Pangam has provided advice to the state government's forest department urging them to file a petition in the High Court. The extension request comes as the original deadline for declaring the Tiger Reserve approaches its expiration date. की हायकोर्टान एक एप्लिकेशन फायल करचें पडटलें एक्सटेंशन दी म्हणून आमकां कित्याक 24 तारखेक आमचो टायम सोंपता 24 तारखे पयलीं आमकां नोटिफिकेशन काडपाची अशी ऑर्डर आसा ती ताका लागून एक एप्लिकेशन घालपाचें म्हणून अशें हांवें सरकाराक ओपिनियन दिल्लें आसा आनी तें एप्लिकेशन जर फायल करपाचें जालें जाल्यार तें 1 आठवड्या भितर फायल करचें पडटलें. So there is any chances of because right now I think Supreme Court also has been See, Supreme Court has issued notices to the central government. Basically, Supreme Court कितें डिसायड करता ताजेरूच हें सगळें डिपेंड आसा. सो आमकां सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीची वाट पळोवची पडटली केन्ना हियरींग कशें केन्ना जातलें तें. त्या अल्टिमेटली इट विल डिपेंड ऑन द आउटकम ऑफ द सुप्रीम कोर्ट प्रोसिडींग्स. Clinton D'Souza for Herald TV. As the 3-month deadline for declaring the Madhe Wildlife Sanctuary and its surrounding areas as Tiger Reserve is fast approaching, the state government has decided to approach the High Court seeking extension of the deadline which ends on October 24th this year. Today in our special series of Street Voices, Team Herald spoke to several people across the state to know what is their view on this issue and what should be the next step. Watch. हांव सगळ्यांक परबी दिता पण आयज गव्हर्मेंट उठला गोंयकारांचेरूच कारण गोंयकारा खातीर जी म्हादई जाय जे एनवायरमेंट जाय जे आमकां खरें म्हटल्यार हें निसर्ग जावं गोंयकारपण जाय तें आयज आमकां दिवपा खातीर हो गव्हर्मेंट खुबूच आमकां आमची वाट लावपाक पळयता. आयज नवदुर्गेच्या फुड्यान हांव आसा. आयज जी नवदुर्गा जी आसा ती वाघ्र क्षेत्रांत वाघ्र तिचो एक वाहन आसा दुर्गा मातेचें तेंच वाघ्र क्षेत्र करपा खातीर आयज गव्हर्मेंट पळयना हें दुख्खाची गजाल जावन आसा. आयज 3 म्हयन्यां नंतर आयज 3 म्हयने सोंपचे जाले हायकोर्टान जी ऑर्डर दिला ती 3 म्हयन्यांनी सोंपतली आनी हें अशें आसतना सुद्दां एक्सटेंशन मागपा खातीर ते हायकोर्टान वता ही एक खेळी जावन आसा पॉलिटिकाची. कारण सुप्रीम कोर्टान हेज्या पयलीं तेका वाघ्र क्षेत्र करपा खातीर जेन्ना ते हें केल्लें आहा ती ऑर्डरीक तेंचेर भायर आयिल्ली आनी तरी सुद्दां आयज हो हायकोर्टान वता म्हटल्यार खरोखरच हांसपाची गजाल जावन आसा. कारण हें आमच्या फुडल्या पिळये खातीर जावन आसा. उदक हें सगळ्यांक आमकां इम्पॉर्टंट आसा. म्हादई वाचतली ती फक्त एक टायगर रिजर्वा खातीर. टायगर ना जाल्यार म्हादई ना, म्हादई ना जाल्यार पर्यावरण ना, पर्यावरण ना जाल्यार आख्खें गोंय ना. हे विचार करपाक जाय हो आमकां. कारण आयज टायगर जो वाहन आसा देवीचो तेका आमी जर हितून दवरिना सलामत दवरिना जाल्यार खंयचें आमकां दिसता गोंयकारपण. आयज हांव ह्या 40 आमदारांक सांगूंक सोदतां की तुमी सगळ्यांची बुद्धी भ्रश्ट जाल्या काय कितें. ह्या गव्हर्मेंटा खातीर आवाज उखला. कोणाचो पयसो आमचो टॅक्सपेयरांचो पयसो आयज सगळ्यांक हे मोडटा. कोणा खातीर मोडटा? कर्नाटका लोकां खातीर जाल्यार तुमची साटली पोटली बांदा आनी डायरेक्ट कर्नाटकाक वचा थंय रावा. आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. आमी गोंय सांबाळपाक आमी समक्ष आसा हेंच तुमकां सांगता. The Balrath employees have hit the street yet again, claiming that not a single assurance given by the government during the assembly session has been fulfilled. The employees have demanded to credit their salaries directly to their account and not to school management. They have also warned of protests if the government fails to fulfill their demands. मेन प्रश्न म्हटल्यार आमी सांगलेले की आमचो पगार आसा पळय तो मॅनेजमेंटाक तुमी दिवं नाका. तो पगार आमकां डायरेक्ट आमच्या अकाउंटाक तुमी पगार घाला. हे आमची मागणी त्यांनी मान्य केली. तुमच्या प्रत्येकाचा पर्सनल अकाउंट करून सॅलरी तुमच्या अकाउंटाक वयतली हे सांगिल्लें. पूण आज पर्यंत आता 17 जुलय ते आज पर्यंत सगळ्यो मागण्यो एक सुद्दां मागणी आमची मान्य जाल्ली ना. म्हणजे आमकां मेळूं ना. आमी परत आता डायरेक्टरा एज्युकेशन डायरेक्टरा कडेन फॉलोअप केलो, CMA कडेन फॉलोअप केलो. सगळे सांगता आमकां सांगलां तुमचें जालां तुमकां मेळटलें जुनांतल्यान तुमकां सगळी स्कीम लागू जातली. परत एकदां हांव सरकारा कडेन मागतां आज आमकां खरें म्हटल्यार आमकां दिसलेलें आतां जालें आमचें सगळें फुलफील जातलें ज्या तरेन आमकां एश्युरन्स मेळ्ळो. पूण कांयच जायना हें हांव लोकां मुखार आनी सरकाराकूय ह्या प्रेसांतल्यान सांगूंक सोदतां. In anticipation of the upcoming Madhe hearings scheduled for the week leading to November 28th, AG Devidas Pangam and the legal team are geared up to present their case. Pangam mentioned their regular meetings with advocates in Mumbai and the submission of written documents.
He further emphasized their full readiness to engage in the legal proceedings. Furthermore, he clarified that despite any tenders in place, the diversion of water cannot proceed without the necessary forest clearance and permissions from the Chief Wildlife Officer. आणि म्हादईची सध्या कितें आसा प्रोग्रेस? म्हादईची तारीख आमची जी आसा ती 28 नोव्हेंबराक जो वीक येता त्या आठवड्यान ही केस लिस्ट जावपाची आसा. तर आमची सगळी तयारी जाल्ली आसा. आमचे रेग्युलर मिटींग जाता. पयर फाटल्या बेरेस्तार शुक्रार शेनवार 3 दीस आमी मुंबय वचून आमचे सिनियर एडवोकेट्स आसा तांच्या बरोबर कॉन्फरन्सीस केल्यो. आमी रिटर्न सबमिशन्स एक ऑलरेडी फायल जाल्ले आसा आमचे, प्लस आनी एडिशनल रिटर्न सबमिशन्स ऑल्सो आमची तयार जाता. ती एक आणखी एक 10-15 दिसांनी आमी ती एडिशनल रिटर्न सबमिशन्साय फायल करतले. आर्ग्युमेंटाची आमची सगळी तयारी जाल्ली आसा. आमी फुल्ली प्रिपेर्ड आसा. जर केस ही सुरू जाली त्या आठवड्यान जाल्यार आमी आर्ग्यू करतले केस. सपोज तेंच्यांनी जे बांदकाम बीन केल्या ते कितें स्टॉप आसा सध्या? बांदकाम तांचें कांय सध्या चालू ना. तांणी फक्त एक टेंडर काडिल्लें. ते टेंडर लास्ट टायमूय काडिल्लें ताणें. हे सेकंड टायम ताणें काडला टेंडर. पण टेंडर काडून कांय उपयोग ना. तांकां मेन म्हणजे परमिशनां जी आसा, फॉरेस्ट क्लियरन्स तांकां अजून मेळूंक ना. तशेंच आमच्या चीफ वायल्ड परमिशन परमिशन लागता तांकां. तर जो मेरेन तें जायना तो मेरेन तांकां कांय काडपाक हक्क ना, अधिकार ना, ते काडूच शकना. ही टेंडरां काडून बिडून जे कितें करता पळय ते तांचे ते इंटरनल गोश्ट आसा. पण बांदकाम ते कांयच करूं शकना. So one more thing, on what ground government is asking the extension? कितें? हायकोर्टा कडल्यान. yes. तर एक्सटेन्शन मागपाक अशें एक म्हणजे सुप्रीम कोर्टान मॅटर पेंडींग आसा. सुप्रीम कोर्टान नोटीस काडल्या. दुसरो मुद्दो असो आसा की हे नोटिफिकेशन काडच्या पयलीं थोड्यो ज्यो गोश्टी करपाच्यो आसा, ते फॉरेस्ट ड्वेलर्सांचे रायट सेटल करपाचे आसा, ह्यो गोश्टी सुरू आसा आनी ताका लागून थोडो टायम लागतलो. अश्यो गोश्टी आसा ताका लागून इमिजिएटली नोटिफाय करपाची कांय गरज ना. आनी नोटिफाय करूं ना सुद्दां जाल्यार कांय व्हडलोसो फरक पडचो ना इमिजिएटली. कित्याक जितले स्टेप्स घेवंक जाय, कित्याक हे जे टायगर रिजर्व जे डिक्लेअर करपाचे आसा पळय, जे आमचे वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा त्योच एरिया टायगर रिजर्व जावपाच्यो आसा. जो जितली रिस्ट्रिक्शनां वायल्ड लायफ सँच्युरीन आसा पळय तीच रिस्ट्रिक्शनां टायगर रिजर्वान आसा. आनी ती इम्प्लिमेंट करपाचें आमच्या सरकारान फूल काम केल्लें आसा. नव्यो ऑर्डरी काडल्यो आसा. थंय स्टेप्स कितें घेवपाचें आसा, प्रोटेक्शन कितें घेवपाचें आसा, वायल्ड लायफ सँच्युरी ते सगळे सरकार घेवपाचें चालू आसा. फुडलो प्रश्न असो आसा की एक हायकोर्टान म्हणलें कितें एनक्रोचमेंट बी कितें जाल्लें आसा काय म्हणून. ताजेर आमचें कंटिन्युअसली मॉनिटरींग सरकाराचें आसा आनी एनक्रोचमेंट कांयच जाल्लें ना. ते म्हणजे आनी परत आतां हायकोर्टाच्या डायरेक्शना उपरांत सरकारान नव्यो ऑर्डरी काडल्या ती कशी स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंट करपाचे, वायल्ड लायफ जे सँच्युरीज आसा तांकां कशें प्रोटेक्ट करपाचें, तांची केअर कशी घेवपाची, ह्या बाबतींतले जे प्रोटोकॉल आसा तो सगळो सारको सरकारान परत आनी सुरळीत केल्लो आसा. आनी त्या बाबतींत कसलेच हयगय जावची ना. त्या ग्रावंडाचेर आमी हें एक्सटेन्शन मागतले. So oppositions are saying that there is no other chances apart from the to adopt the tiger reserve. हांव परत सांगता तुमकां, सगळी गोश्ट ही सुप्रीम कोर्टाचेर आसा. आज सुप्रीम कोर्ट कितें ठरयतलो त्या प्रमाणे जातलें. जर म्हणटा की सुप्रीम कोर्ट सुद्दां कांय करूं शकना कोण म्हणटा समज जाल्यार हांव कितें सांगू. इट इज अल्टिमेटली सुप्रीम कोर्ट इज गोइंग टू डिसायड. The Panjim Kalangut Bus Owners Association has accused a new bus operator of using aggressive tactics to threaten drivers and conductors of other buses, causing an unsafe environment and disruptions in bus services. Association President Sudesh Kalangutkar alleged that another bus owner, Nitesh Aldankar, who recently acquired a bus to operate on the Panjim Kalangut route, has been verbally abusing and intimidating other bus staff at both the Panjim and Kalangut bus stands. Kalangutkar also claimed that some of Haldankar's employees physically assaulted drivers and conductors over the weekend. Despite filing 2 prior complaints, the police have not taken any action. Bus owners met with Kalangut PI Paresh Naik to demand the arrest of those responsible. Panjim Kalangut bus owners have alleged intimidation by a new bus operator along the Panjim Kalangut route. या पुलिस स्टेशनार हांवें म्हाज्या कंडक्टराक हाडून हांगा कंप्लेन दिली. त्या उपरांत कांयच जालें ना. आमी ताका फोन हाडटा बिडटा म्हणून लागले, कांयच जालें ना. मागीर सेकंड टायम आनी एकाचे कोणाच्या ड्रायव्हराक मारलो. आमी सगळे एक जाण सगल्यांनी सायनी मारून हांगा कंप्लेन दिली पळय. तुमकां दाखयल्या तुमी ही पळय ही फूल आख्खे ऑपरेटर सगळे 17 बसीचे पात्रांव. तरी हांगा एक्शन जालें ना. आतां तो अशें एक एकट्याक मारीत आहा. पळय तेजे ड्रायव्हराक मारलो, तेज्या कंडक्टराक मारलो. आतां पळय कोणाक धमकी दिल्या, तूं म्हाजे फुडें वयशीत जाल्यार तुका आपूण येवन मोडटलो. काल पळय एका पळय एका तुका बाबा मारून बसीक फाटल्यान बांदून आमी व्हरतले.
एका आनी तेज्या ड्रायव्हराक म्हणून तुजो एक पांय आनी एक हात कातरून तुका म्हणले आमी हांगासर नाचयतले पुलीस बिलीस कितल्या ते मागीर म्हणले आनी अशी दादागिरी चालूच आहा कोणाक फोन करता कितें कितें करीत आहा आयज पुलीस स्टेशनार आमी PIक सगळें सांगलां कंप्लेनीच्यो सगळ्यो कॉपी दिल्या ह्या आदी एक्शन जावना आता तू कितें तरी एक्शन घे नाल्यार कायदो आमकां सगळ्यांक हातीन घेवचो पडटलो. Kalangut PI Paresh Naik stated that he will file a chapter case against the accused and will also write to the RTO to monitor the buses along the route. सो आतां कितें जालां आतां तेजेर चॅप्टर केस धाडटा हांव कोणाचेर खातीर आनी RTOकूय बरयता की तेंचे ते हेका लागून झगडी जाता तेंचे रूट कॅन्सल करचो म्हणून कोण मस्ती करता कोणाचेर चड कंप्लेनी आहा तुमी येवन थंयसर मॉनिटर करचे तुमचो मनीस दवरचो RTOचो थंयसर आनी तांचो रूट कितें कॅन्सल करता जाल्यार कॅन्सल कितें स्ट्रिंजंट एक्शन घेवची कित्याक एवरी टायम तेंची ते रुटाक लागून 2 मिनटां 3 मिनटांक लागून झगडी जाता वीच इज व्हेरी फ्रिवलियस मॅटराक लागून कांय ना रिजनूच ना झगडी करपाक. In response to the allegations, Haldankar has stated that he too has received threats from bus owners and denied beating anyone. आमी तेंकां केन्नाच मारूंक ना आमी फक्त सांगुल्ले म्हाका दोन बसी मदीं चिड्डोंक ट्राय केल्लो तेन्ना म्हाज्या बापायन कितें सांगलें पळय तेका कितें जालें आपूण उगी रावचो ना आपूण तुमकां मारतलो म्हणून तेका जर कितें जालें जाल्यार हे एज अ बापायचे राग दिसून येयलो. Prasad Polji and Prakash Kadekar for Herald TV. Chief Minister Pramod Sawant along with Sports Minister Govind Gowde and other officials inspected Nehru Stadium at Fatorda, which is the venue for the 37th National Games inaugural ceremony. Chief Minister said that we are all set for the National Games. Watch. नॅशनल गेमीचे टोटल मडगांवांतलोच आमचो फातोर्डा स्टेडियम नावेली स्टेडियमाचें इन्स्पेक्शन आनी मोदीजीचो कार्यक्रम ह्या मुद्दामून पळोवपा खातीर आज हांव मडगांवांत आयलां. फातोर्ड्यातल्या स्टेडियमाचें इन्स्पेक्शन करतलो तेच्या उपरांत नावेलीच्या स्टेडियमाचेर वतलो. आमची तयारी पुराय कंप्लीट जाल्ली आसा. 19 तारखेच्यान जशें अनऑफिशियली गेम्स जे आसा त्यो सुरवात जाता. मेन इनॉग्रेशन 26 तारखेक म्हणजे मोदीजी पंतप्रधान हे उद्घाटना खातीर येता. म्हाका दिसता सगळेच फातोर्डकार वासियांनी मडगांव वासियांनी उद्घाटनाच्या तयारीक नेटान सगळ्यांनी तयारी करची आनी गेम्स ज्यो आसा पयलीं आतां पर्यंत जश्यो जावंक ना त्या पद्दतीच्यो गेम्स आमी वेगवेगळ्या तरेन म्हटलां. आतां पर्यंत 43 डिसिप्लिन्स खंयच्याच नॅशनल गेम्सांत जावंक ना. आतां पर्यंत 49% गर्ल पर्सेंटेज खंयच्याच हितून जावंक ना. ह्यो सगळे गोंयांत रिकॉर्ड जाता. त्या खातीर म्हणटा आमी नॅशनल गेम्साचे वर्ल्ड रिकॉर्ड्स तशें पळोवंक वचत जाल्यार यंदाच्या 37th नॅशनल गेम्सान जातले. आयोजनान पूर्णता आमचे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा विथ द स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट SAG आनी IOA हे खूब मोठ्या पद्दतीन सगळी तयारी पुराय जाल्या. फाल्यांच्यान एथलेट्स जे आसा हे गोंयांत येवपाक सुरवात जाता. तांची सगळ्यांची स्वागत करपाक गोंयकारांनी बी खूब मोठ्या प्रमाणात तांचें स्वागत करपाक. Mohit Karangate for Herald TV. As the much-awaited National Games are nearing, Sports Minister Govind Gowde said that the preparations for the inaugural ceremony at Nehru Stadium, Fatorda are in the final stages. Listen in to get more details about the inauguration ceremony. फ्लो कसो आसतलो कार्यक्रमाचो तर फ्लो जवळ जवळ आमची 4 वरांचेर सगळ्यो काही गोष्टी कार्यक्रमाचो किक ऑफ जातलो. ताजे पयलीं सगळीं भुरगीं ताजे पयलीं स्पेक्टेटर्स बाय म्हाका दिसता 4:20 4:30 म्हणल्यार फायनल आमचो क्रावड जो आसा तो ऑन जाग्यार आसतलो असो अंदाज आसा. कारण प्रायम मिनिस्टराच्या अरायवलाचे पयलू आमचे 1 वर गेट बंद आमकां करचे पडटले. सो ह्यो काही गोष्टी तुमी हायलायट करपाक जाय. जेंका आमी पासीस दितले इनवायट धाडटले किंवा ज्यांचे कडेन आमी विद्यार्थ्यांक आमी इनवायट केल्ले आसा तेंच्यांनी बाय मॅक्झिमम एट 4:30 म्हणल्यार तेंच्यांनी एंट्री जावपाकूच जाय. कारण क्रावड ह्यूज असल्या कारणान इट इज बेटर टू कम बिफोर 3:30 कारण इतलो क्रावड एका बरोबर येवपाक खूब डिफिकल्ट जातलें. आनी फाल्यां सकाळी जर लेट जर जालो जाल्यार लोकांनी थोड्योश्यो समस्या प्रॉब्लेम जावपाक शकता. कारण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. कारण आमचे पार्किंग जे वेन्यूज जे आसात 4 पार्किंग वेन्यूज जे आसात. एक म्हणल्यारूच आमचे बी फॉर फातोर्डा स्टेडियम आसतलो. VIP पार्किंग जे आसा ते आमचे चर्चीच्या कॉम्प्लेक्सा भितर आसतले. आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो आसा मल्टीपर्पज हॉल जो आसा थंय तो ग्रावंड आसतलो. एथलीट्साचे ते विद्यार्थ्यां खातीर आसतले. टोटल विद्यार्थी येतले तेजे खातीर थंय आसतले. चवथो जो आसा तो आमचो कलेक्ट्रेट बिल्डींग एक्सक्लुझिवली फॉर द एथलीट्स पार्किंग.
अशे तरेचे वेगळे वेगळे आमी सेक्शन तांकां आमी पार्किंग झोनात आमी घातिल्ले आसा. रवींद्र भवनाचे तेकून सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीचो जो ग्राउंड जो आसा त्या ग्राउंडाचेर सुद्दां पार्किंगाचे आमी अरेंजमेंट आमी करपाचें ठरलेलें आसा. अशे एकंदरीत मोठे एक 5 आमी पार्किंग वेन्यूज जे आसात ते ऑलरेडी प्लॅन्ड आसात आनी ह्या संदर्भात जेंची आमी इन्वायट केल्लो आसा तांकां टोटली इन्वायटाच्या बरोबर तो प्लॅनिंग पार्किंग जो हें आसा पळय न्ही प्लॅन जो आसा पळय न्ही तो पार्किंग प्लॅन आमी तांच्या इन्वायटा बरोबर आमी एनक्लोज करतले. Mohit Karangate for Herald TV. As the 77th Santosh Trophy match between Goa and Kerala approaches this Tuesday evening, Goan fans are bubbling with anticipation. Enthusiastic supporters have noted the strength of both teams but express optimism about Goa's chances, considering the home ground advantage. Listen in. आयची केरला आणि जी गोवा मॅच जावन आसा बरी स्ट्रॉंगली मॅच आनी आमचे गोवान मातशा गोवा टिमीन मातशा एक निश्चय घेतो की आपण चड अटॅकिंग न्ही डिफेन्सीव न्ही पूण फॉर्डान आमचे जाता तितले ट्राय करचे स्कोर करपाक बिकॉज आमचे गोवा चडशे स्कोरींग टायमा आमचे फिनिशींग करूं वचना चडशे बॉल दिवंक सोदता एरिया जी एरियल आसता स्कोरींग एरियल ते आमचे स्कोरींग करूं सोदना जातले पासून सो मुगे हे फाटी केरला फुडें जेन्ना आमी मॅच खेळटा वी हॅव टू थिंक गोवन प्लेयरान आनी आमचे जे गोंयचे प्लेयर्स खेळटा स्ट्रायकर आहा तेन्ना जाता तितले स्कोरींग ट्राय करचे भायर रावन शूटिंग करून आमगे गोवा जिखपा जाय आनी आमकां उमेद आसपा जाय गोवा जिखतले म्हणून गोवा बरें खेळटाय खेळटाय कितूय येस मातो अशें दिसता तुका गोल दिसता मोरलेस दोन तरी तेंचे आमगे गोवान गोंयकारान मारपा जाय आमकां उमेद हाडपा जाय कित्याक आमची गेम बरी खेळ्ळी खेळून कोण बरें खेळटा अशें दिसता तुका हितून आतां गेमीचे डिफेन्स म्हळ्यार कांय ना पूण पळयत गेम ग्रावंडार जेन्ना प्लेयर येतले खेळाचेर तुका पासींग बी करता न्हू तेन्ना गमता कित्याक कोण बरें आसतले कोण खेळटले ते प्लेयराचेर डिपेंड तूं कोण जिखता अशें दिसताय गोवा कित्याक जिखता रे बाबा आमी गोवा खेळटली म्हणून आमी गोवान सपोर्ट करता न्ही आनी कोण सपोर्ट करतले दोन एक जावपाक शकता जिखपाक चान्स आसा गोंय खेळटा म्हणून आमकां गॅरंटी आहा न्ही म्हणजे आमी तेजे हे न्ही फेमस तूं सारको फेवरेट फॅन आज येता तो न्ही गेमींग Father Agnel Youth Sports Club Baroda defeated Guardian Angels Sporting Club 5-3 via the tiebreaker and moved into the quarter-final of the 19th Uguay Rising Club Soccer 2023 Golden Jubilee Football Tournament. The match was played at Uguay Ground on Monday. Father Agnel YSC entered the 19th Uguay Rising Club Soccer 2023 quarters. The full-time score remained a goalless draw. In the tiebreaker, Father Agnel YSC Baroda netted through Anthony Dice, Gladstone De Costa, Salvito Fernandez, Steve Menezes and Reagan Costa. And for Guardian Angel SC, Keegan Fernandez, Godwin Costa and Valerian Hilario scored. The Man of the Match award was presented to Gladstone De Costa. Inasa Narona for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.